आयच्यान हांवें स्ट्रिक्टली सांगलां बिचाचेरूय आमकां कोणूच अशा पद्दतीचे लोक दिसचे ना जे कोण मसाजर आसतले बॅगर आसतले ते जे कितें घेवन भोंवता आसतले ह्या सगळ्या जाणांक आयच्यान अरेस्ट करपाक सुरू उमत्या कळशार उदक म्हणपासारखी घटना कांदोळे वाठारांतल्यान मुखार येता। 2-3 दिसां फाटीं मुखेलमंत्र्यांनी घोशणा केल्ली बिचाचेर मसाज दिवपी वा हेर कितें सामान विकपी भीक मागपी लोकांक सरळ अटक करतले आनी धांवडायतले। मात अशें आसून तब्बल 2-3 दिसांनूच हे मसाज करपाचे प्रकार घडटना कांदोळी बीच वाठारांतल्यान मुखार येता। मुखेलमंत्र्यांनी सांगल्या उपरांत लेगीत हे प्रकार अजून सुरू आशिल्ल्यान लोक ह्या बाबत प्रश्न उक्तावंक लागल्या। हांचेर कारवाय जातली काय तांकां फायन मारून सोडून दितले असो प्रश्न सद्याक लोक करूंक लागल्यात। बिचाचेर हाज्या फुडें जे कोण मसाजर थंयसर बाकीचे जे पर्टिक्युलरली लोक जे भोंवता बॅगर्स ह्या सगळ्या हांव पर्टिक्युलरली खंयच्या समाजाचें नांव घेयना ते विशेश करून ते कितें त्या सगळ्या जाणांक उखलून डायरेक्टली भितर उडयतले आनी धांवडून घालतले। आयच्यान हांवें स्ट्रिक्टली सांगलां बिचाचेरूय आमकां कोणूच अशा पद्दतीचे लोक दिसचे ना जे कोण मसाजर आसतले बॅगर आसतले थंय जे कितें घेवन भोंवता आसतले ह्या सगळ्या जाणांक आयच्यान अरेस्ट करपाक सुरू आनी अरेस्टाय बी तांकां परत पुलीस घेवन पयशे बिशे घेवन सोडले म्हणूं नाका तांकां सोमतेच भितर उडयतले फायन मारून बीन सोडचे ना तांकां कायमचे लॉकअपात टावट्सांकूय उखलतले आनी भितर उडयतले।